बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, भगवंत हप्त्यांत आमी आसा आनी वो हप्तो बहु महत्वाचो जावन आसा सगळ्या देवचाच्या वर्सांत. आनी ह्या संदर्भात बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी तयार जाता आसतना आमचो स्वामी आमचे ताचे वर्ती खाकूल दाखयता, ताची दया वर्ती दाखयता म्हणून आमकां ह्या भगवंत हप्त्यांत विशेष रितीन ताच्या दयेचो खाकुलतेचो अनुभव करूंक आपोवणें आसा. हें वळखून घेवया आनी बोपय सक्रामेंतां जेजूक आमी स्वागत करया. गावन गीत म्हज्या देवा तूं सर बरो, रसनार म्हजो धनी कोरो, सगळ्या काळजान मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A8 पान संको 20 आनी 3, हिम नंबर A8 पेज नंबर 23 दैवी गायना बुकांत. म्हज्या देवा तूं सर बरो, रसनार म्हजो धनी खरो, सगळ्या काळजा मोग तुजो हांवें सदां करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केलो, म्हाका रोसलो, म्हाका पोसलो. हर एक म्हजो आपरास सोंसलो, येम कोंडांतलो येदोळ राखलो. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. तुज्या रक्तान तुज्या मांसान म्हाका पोसता. व्हडा मोगान म्हजे खातीर खुर्सार मेलो, सर्गांत आयची म्हाका केलो. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें तुका दिता.
सोम्या जेजू या बोपोय सक्रामेंतांत तू खरोच हजर आसाय म्हूण वळखून घेवन तुज्या मोगाक हांव लागता. म्हजें काळीज हांव तुका दिता. कित्याक सोम्या तुवें म्हजो वर्तो मोग केलोय. म्हजे बसत सर्गीचो दळबार सडून संवसारी तूं आयलोय. मनशा गतीन तूं जियेलोय. पातक एक सांडून हर सगळ्यांत आमचे बरीच सोम्या हर एक कश्ट दूख पिडा मनशा कुळाची तुवें सोंसली. ओय सोम्या तुकाच कुर्सार बेठोवन दिवन तुजें रगत व्हरून आमची सडवण तुवें केली. आनी ह्या पवित्र हप्त्यांत विशेष रितीन आमच्या सडवणे पासून तुवें केल्लें तें सगळें सोम्या आमी उडास करता आसतना आयच्या दिसा नव्यान आमचें जिवीत तुका आमी समर्पण दिता. केदीस आमकां तुजें ताव सोम्या पयस वचोंक तूं दिनाका. सदांच तुज्या संगतपणांत रावचें भाग सोम्या आमकां दुफोव कर. आमचो मोगाळ इस जावन आमचे मदें हजर जाल्ल्या आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवन म्हणया, अर्गां तुका इश्टा जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हजे लागीं सदांच उलोवच्या जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हाका सदांच आयकोवच्या जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हाका ताळण्या तावन राखोन व्हरच्या जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हजो हात धरून म्हाका चलोवन व्हरच्या जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हजी पिडा गूण करच्या जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हाका भावार्थांत थीर केल्ल्या जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हज्या एकसुरपणांत सांगात दिवच्या जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हजे गुन्यांव आनी अपराध बक्षिल्ल्या जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. हांव काळोखान सस्पतना उजवाड दिवच्या जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. म्हज्या कश्टां दुखांत म्हाका आधार दिवच्या जेजू. अर्गां तुका इश्टा जेजू. इकडे पळय आमच्या काळजांत तावन सोम्याक आमी अर्गां दिवया. ताचें बरेंपण आमी ह्या वेळी उडास करया. कितल्या वर्त्या ताच्या मोगान ताणें आमकां राखून व्हेलां, सांबाळ व्हेलां. धराळ मोपान ताच्या कृपेन आशिर्वादान ताणें आमकां बरलां. ते सकयल उडास करून आमच्या काळजांत तावन सोम्याक आमी अर्गां पटोवया. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सांजो वांजेल अवस्वर 13 वळ आमकां सांगता की त्या निमाण्या जेवणा वेळार जेजू आपल्या शिसा सांगाता आसतना ताणें उंडो मोडून आपल्या शिसांक दिलो आनी जुदासाक तो उंडो दिल्ल्या वेळार जुदासान तो घेतलो आनी उपरांत तो भायर सन गेलो आनी तवळ रात जाल्ली म्हणून सांजो आमकां थंयसर सांगता. जेजू सांगता जेवणार आसलो जुदास त्या जेवणा मदेंच उठोन भायर वेता आनी त्या संदर्भार रात जाल्ली म्हणून सांजो आमकां सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे उतर आमकां ह्या
पवित्र हप्त्यांत भगवंत हप्त्यांत आमचो संबंध आमच्या सौम्यातेय कसो आसा म्हणून चिंतूंक आमकां उकास करता. आमच्या जिवितांत आमकां सबार संदर्भ उदेतात जेदवा आमी सौम्या खातीर या सौम्या विरोध विसोन करची परिस्थिती उदेता. त्या परिस्थितींत आमचो निर्धार आमची विसवणूक सौम्या खातीर जाता वा सौम्या विरोध जाता. A decisive choice that we need to make either for Jesus or against Jesus. हे मोगाच्या भाव भयणीनो आज हे उतर आमकां सांगता. तवळ रात जाल्ली म्हणटा आसतना ताचो अर्थ न्हय की सांजेचो वेळ आनी काळोख जावन आयलो म्हणून. आमी जाणां सांजो वाजेलांत आमकां सबार संगती सांकेतीक रुपान थंयसर आमकां तो कळीत करता. न्हय ही रात बायली बगार आमच्या काळजा मनाची ती रात ह्या विशयांत सांजो आमकां सांगता हांगासर ह्या देवाच्या उतरांत. एक आत्मीक परिगती आमच्या जिविताची जेदवा आमी सौम्यतावन पयस वेता ती परिगत तो सांगता रातीची काळोखाची परिगत. मोगाच्या भाव भयणीनो जुदास जेजू सांगातास आसुल्लो. जेजून ताका मोगान तसो पाटलाव करूंक आपयल्लें आनी जेजूचो पाटलाव ताणें केल्लो. हर एका रितीन तो जेजूच्या सहवासांत आसुल्लो. आनी हांगासर आमी आयकता जो सवांजल 13 वसवरांत जेजून ते निमाणें जेवण जेवता आसतना ताकाय थंयसर स्थान आसलें. थंयसर जेवणांत थंय आसलो. जेजून केल्ली सभा रजापा ताणें पळयल्ली. हर एक मिसावांत जेजूच्या थंय आसलो. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो कितें इतल्या लागीं जेजूक तो आसलो जाल्यार ताका जेजू तावन पयस व्हरता. एक सवाल आमी विचारचे वाजपी जावन आसा. हाका कारण मोगाच्या भाव भयणीनो ताका विशेष रितीन मोग आसलो त्या चिरयेचो म्हणून आमकां पळयत पुस्तकांत सांगता. चिरयेचो मोग ताच्या जिवितांत सरता सरता आसतना थंयसर जेजूचो मोग ताच्या काळजांतलो उणो जाता आनी तो जेजू तावन पयस वचोंक निर्धार घेता. देवाचे उतर आमकां सांगता मोगाच्या बाबन जुवां सवांजेल अवस्वर 3:19 वळींत आमी वाचलें जाल्यार आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्या वरवीं मनशान उजवाडा बदला काळोखाचो चड मोग केलो म्हणून. आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्या वरवीं ताणें उजवाडा बदलाक काळोखाचो चड मोग केलो म्हणून देवाचे उतर सांगता. जो कोण खोटी कर्तुवां खोटी करण्यो करूंक मुखार सरता तो उजवाडाचो मोग करिना, काळोखाचो तो मोग करता. लुकाच्या वाजेलांत वाचलें जाल्यार वस्वर 22, 50 आनी 3 वळींत ती मोगाच्या भाव भयणीनो जेजून सांगिल्ली उतरां आमकां थंयसर वाचूंक मेळटात. प्रधान याजक आनी शास्त्री मातबारीन ताका धरलेल्या वेळार जेजू सांगता पूण ही घडी जावन आसा तुमची आनी पदवी काळोखाची म्हणटा तो अंधकाराची ती पदवी आतां आसा ती रास करून आसा म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो सांत आगोस्तीन जेजून त्या जेवणा वेळार जेजूक सोडून भायर वचें तें निदर्शन आमच्या मुखार दवरून अशें म्हणटा. जुदस रिसीव्ड द ब्रेड ऑफ लॉर्ड बट नॉट द लॉर्ड ऑफ द ब्रेड म्हणटा. त्या पवित्र जेवणा वेळार जुदासाकी जेजून उंडो दिलो. मोगाच्या भाव भयणीनो त्या उंड्या मुखांतर ताणें खाली उंडो घेतलो. जिविताच्या उंड्याक जेजूक ताणें स्विकार करूंक ना त्या उंड्या मुखांतर म्हणून तो म्हणटा. आनी त्या देखून तो जेजू तावन क्रमेन पयस गेलो. मोगाच्या भाव भयणीनो जावंक पुरो सभारपोटी आमी चिंता आमी जेजूक भोव लागशिल्ले आसा म्हणून. जावंक पुरो आमी
मागणे रजार आनी सक्कड करता भक्ती कार्यान आमी भाग घेता जेजूक आमी सर लागशिल्ली म्हणले चिंता आमच्या मतीन आसूंक पुरो कित्याक आमी कितेंच जेजूक विकृत करूंक ना आमी कसले व्हडली व्हडली पातकां करूं नात आनी ह्या वरवीं आमी सर जेजूक लागीं आसा म्हणले एक चिंता आमच्या मतीक आसूंक पुरो पूण म्हाज्या भाव भयणीनो जेजू थावन आमी पयस वच्या खातीर व्हडली व्हडली पातकाची गरज ना मोगाच्या भाव भयणीनो व्हडली व्हडली पातकां खंडीत आमकां जेजूता पयस व्हरतात पूण आमच्या जिविताचे जेजू विरोध करचे आमी ते ल्हान निर्धार सयत मोगाचे न्हू आमकां क्रमेन जेजू थावन पयस व्हरतात आनी हेंच एक बरें नार आमकां सांगता sin begins not with betrayal but with a heart that gradually turns away पातक मोगाच्या भाव भयणीनो विश्वासघात करच्यांत आराम जायना पूण ल्हान संगतींनी आमी जेजूक खंय आमी स्थान दिजे ते दिनतल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सोम्येतावन पयस सरता ह्या पवित्र हप्त्यान मोगाच्या भाव भयणीनो आमी विचारूंक जाय म्हजें काळीज सोम्याक चड आनी चड लागीं सरून आसा वा म्हजें काळीज सोम्येतावन हलटार पयस वचून आसा जुदास जेजूचो शिश्य जावन आसलो मोगाच्या भाव भयणीनो तो आमच्या जिवितांत एक आध्यात्मीक संगतींत जावचे एक आकस्मीक घडीत विशयांत आमकां कळीत करता जुदास represents a spiritual danger present in every believer म्हणटा तो हर एका भावार्थाच्या जिवितांत एक आध्यात्मीक डेंजर थंयसर आसा आनी ते डेंजर कितें म्हणून तो सांगता आनी ते जावन आसा तो म्हणटा जेजूकू लागीं रावचें आपल्या जिविताच्या आपल्या काळजाच्या परिवर्तनाक मेट काडिनासतना सबार फुटी आमी चिंता आमी जेजूक लागीं आसा म्हणून पूण जेजू आमकां जे परिवर्तन करूंक सांगता त्या परिवर्तनाक आमी तयार आसना तर जेजूक आमी लागीं रावूंक जायना आमी चिंता आमी लागीं आसा म्हणून पूण आमी लागीं आसना तो म्हणटा प्रॉक्सिमिटी विदाउट कन्वर्शन मिनिस्ट्री विदाउट सरेंडर सबार फुटी मोगाचे बाबतींत आमी जेजू खातीर मस्त वावर करता मस्त मिसावांत आमी ताच्या भागीदार जाता पूण मोगाच्या भाव भयणीनो त्या मिसावांत आमचें जिवीत आमी जेजूक संपूर्ण समर्पण दिनासतना ते करता तर तसले मिसांव कसल्याक उपकारा पडना डिवोशन विदाउट लव जावं पुरो आमचें तें मस्त भक्तीपण आसा आमी सबार फुटी मागणें करता पूण मोगाचें न्हू थंयसर आमच्या काळजांत जोर सोम्याचो खरो मोग ना तसल्या त्या भक्तीपणाक एक कसलो अर्थ ना म्हणटा तो असले एक डेंजर मोगाच्या भाव भयणीन हर एका भावार्थाच्या जिवितांत आसूंक साध्यता आसा आनी जुदास आमकां हाका एक निदर्शन जावन आसा जेजू कितलो लागीं तो ताचो शिश्य सकड आसलें जाल्यारय ताचें काळीज जेजू तावन पयस आसलेल्या मोगाच्या भाव भयणीनो असल्या त्या संदर्भाक आमी केदेंच वळख जावन जो आमी आमकांच असल्या संगतीतावन असल्या संगतीक आमी भली जावचे तावन आडय जे म्हणून आज जेजूदासचें निदर्शन आमकां सांगता भगिवंतू तेरेज कलकत्ताचे आमकां वापुरप्यान म्हणटा द ग्रेटेस्ट डार्कनेस इज नॉट आउटसायडर्स बट वेन क्रायस्ट इज एबसेंट फ्रॉम द हार्ट आमच्या जिविताचो व्हडलो काळोख मोगाच्या भाव भयणीनो भायलो काळोख न्ही पूण चड व्हडलो काळोख जावन आसा तो भितरलो काळोख जेदवा आमचें काळीज सोम्यातावन पयस आसा तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज ह्या बापूय सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भागीदार जाता आसतना सोम्या समोर आमी आसा आमकां आसा विचारया ह्या वेळार म्हज्या दिसपरत्या जिवितांत हांव सोम्या संगी रावूंक ताच्या सहवासान सदांच मुखार वचूंक कसलें प्रयत्न करून आसा म्हाका कश्ट येतना दूख येतना पिडा येतना सोम्या संगी रावून हांव समकता ह्या सोम्याचो पाटलाव करचे कश्ट जातना हांव सोम्यातावन पयस वचोंक चिंता क्षमा करो हमें प्रभु जी क्षमा करो हमें हमने पाप किया है प्रभु जी क्षमा करो हमें सोम्या आमकां बक्षी आमी पाप आदरला म्हणून
सम्यासमोर पातळ वळखून बक्षाने मागया. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, हमने पाप किया है प्रभु जी, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, हमने पाप किया है प्रभु जी, क्षमा करो हमें. सम्या सबार फुट्या बी तुझे तान पयस गेल्या, तुझो आम्ही मोग करतले म्हणून सांगून त्या पासून सम्या आम्ही सबार फुटी थेर रावू ना. तुझ्या की सड संसारा समी मोग करूंक ते सरल्या बक्षी सम्या, बक्षी सम्या. तुमसे दूर गए हे प्रभु जी, क्षमा करो हमें, झूठी कसम खाई प्रभु, क्षमा करो हमें. तुमसे दूर गए हे प्रभु जी, क्षमा करो हमें, झूठी कसम खाई प्रभु, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, हमने पाप किया है प्रभु जी, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, हमने पाप किया है प्रभु जी, क्षमा करो हमें. दिल में धन का घर किया है, क्षमा करो हमें, हे हमारा प्रेम पिता, क्षमा करो हमें. दिल में धन का घर किया है, क्षमा करो हमें, हे हमारा प्रेम पिता, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, हमने पाप किया है प्रभु जी, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, हमने पाप किया है प्रभु जी, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें, क्षमा करो हमें, क्षमा करो हमें, क्षमा करो हमें. सम्याची बक्षाने आज आम्ही मागता असताना सर आमच्या काळजाच्या एक सम्याक समोर आम्ही दवरया. आमच्या मध्ये आज जन्मदिवस आचरण करतात तांचे पासून आम्ही अर्घां दिताव. आज जन्मदिवस संभ्रमता नायजेल दी सिल्वा शाद जतावनु, प्रियान रोश दुबई तावनु. 60 वर्सां जन्मदिवस संभ्रमता बेंजामिन डिसोजा बळकुंजे तावन. तशेंच काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात शालिनी आनी विलियम नाझरेथ. आमच्या सर्व भाव भयणी आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी फाटयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी प्रत्येक जाण मागता. हांगासर सभाजन आमकां अर्घ दिवंक सांगलेलें आसा. तांच्या वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज अर्घां दिता विजय तावनू, सिबिल पिंटो आनी कुटुंब. अर्घां पाठयता सर बरेपणा पासत प्रिमा ज्योती बेनिस. सालोरेसाक अर्घां दिता अनिता. जल्मादीस संदर्भार अर्घां पाठयता जिया एन डिसोजा. तशेंच अर्घां दिता रायना मोंतेरो मंजेश्वर तावनू.
देवाच्या काकुलती पासोद अर्गां पटयता फ्लेवी कार्डोजो. मुरे मायक अर्गां पटयता सालोरस अर्गां दिता रोझलिन पिंटो. हांचे सगळे आमकां देवान केल्लें सर बरें पोवन आमी उडास करया. आमच्या काजांत हांव सोम्या अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गानी होगलाप तुका सोम्या जेजू. कोणी आमकां मागोवंक सांगला मागणे आमी बसयलेले आसा तांचो ह्या वेळार प्रत्येक जाण उडास करया. सभा जण आमच्या मदें विविध तरांच्या पिडेशिरेंत आसात, कश्टांत आसात, झुजू जावन आसल्या कडेन सभार जण विशेश तरां दुखात आसात. आमची मोगाची मनशां ज्या गांवांनी आसात, परगांवांत आसात, तांचो उडास करून तांचे पासत मागया. परिक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत आमी आज मागया. आज आमकां मागोवंक सांगला एसएलसी एग्जाम बरोवच्या पासत लॉयड जॉयसन रेबेल्लो विजय तावनू, वलेन्सिया तावनू, माग्नेसाता कॅरल आनी कॅल्विन कस्तेलिनो त्या कुटुंबात आसा पासत. संरक्षणा पासत आज मागोवंक सांगला जॉय. तशेंच शांती समाधाना पासत मागनेसाता रुही लोबो. हांचे सगळे आमची सर मागणी तेसावा सोम्या समोर आमी दवरून सोम्या सोदार मागया. आयकमचे प्रार्थन येसुम्या. आयकमचे प्रार्थने सोम्या. कुटुंबात आमच्या अंतरल्या सोडास कडून ससनस विशय तांकां आमी मागया. आज पुलगती तत्म सोडास करून मागनेसाता प्रसिल्ला आनी पिटर. तशेंच मागता आमी देवादीन वालेरियन आनी कार्मेन डिसोजा आनी डोडी. देवादीन संध्या डॉक्टर संध्या स्नेहा प्रभू च्या जल्मदिवसच्या उडासार मागता हांव देवादीन जीवन टेल्लीस कारकळा पुलगत्या आत्म्या पासत आज उडास करून मागोवंक सांगला. तशेंच आमी मागता हांव केरीरा फॅमिली पासत. तशेंच मागता आमी आज देवादीन रायमंड डिसोजा कुटुंबात अंतरल्या सोडास करून आज मागणे इसारला. ऑर्लेम मुंबय तावनू मारिया डिसोजा. पुलगत आत्म्या सोडास कडून मागणे इसारता ऑर्लेम तावनू मारिया डिसोजा. तशेंच 20 आनी 7 वर्सां सोडास करून आज मागता वालेरियन डिसोजा ऑर्लेम मुंबय. मागता आमी देवादीन फिलोमिना फर्नांडीस, देवादीन लॉरेन्स फर्नांडीस, देवादीन एन वेनेट जोसेफ कटांजिन कुवेट. 25 वर्सांचो उडास कडून आज मागता हांव देवादीन लुईस पिंटो. जल्माच्या उडासाक आज मागता हांव देवादीन फेलिक्स टेमिनेझस. मागता आमी देवादीन लिगोरी कोहेल्लो, देवादीन बेजोय जोसेफ कटांजिन कुवेट, देवादीन बेनेडिक्टा कास्तेलिनो. पुलगत आत्म्याचो उडास कडून आज मागणे इसारता शांती नोरोन्ना आनी कुटाम. मागता आमी देवादीन जाल्ल्या मिनेझिस कुटुंबाचो उडास कडून मागणे इसारता फ्लोरिन डिसोजा आनी कुटाम. सल्डाना कुटुंबांत अंतरल्यांचो आनी फेलिक्स सल्डाना ज्या पासत मागोवंक सांगला फ्लोरिन डिसोजा आनी कुटाम. मागता आमी देवादीन तेरेजा डिमेल्लो त्या जल्मदिसाच्या उडासाक आमचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांक सोम्या समोर दवरून ससनसो विशय तांकां आमी मागया. ससनसो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंगून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सोमेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर
आठोंच्या खूप काम धांव धांव आमचो जिनिये अंका कृपेन केलाय सत्कार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सवे आसो मोगाच्या भावानो भयणीनो कीर्तन 41 नव्या वळींत कीर्तनगार अशे आपले काळजाचे आकलास देवा समोर दवरता तो म्हणटा जाचेर हांव पात येवन आसलो जाणें म्हजो उंडो केल्लो तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली खोट उबारता पूण तूं सर्वेस्परा म्हजी दया कर आनी म्हाका उबो कर म्हज्या भाव भयणीनो सबारपोटी आमच्या जिवितांत असलो अनुभव जाता आमकां भोव लागशिल्ली आमचे इश्ट मोचिंतले तावनूच विश्वासघात जाता आनी आयच्या वाचपांत वांजेलांत आमी तेंच आयकता जेजूक भोव लागशिल्ले जावन आसलो जुदास ताका घात करूंक फुडें सरता आनी ह्या संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो विशेष दूख आमकां अनुभव जाता आनी तें दूख आमी देवा मुखार दवरता देवा तावन आमकां कितें बुजवून त्या वेळार गरज आसा ती आमी जोडटा असलो अनुभव जावंक पुरो दवळतळ आमच्या जिवितांत जाल्लो तो उडास करया सोम्याक समोर आमी तसलो अनुभव दवरया सोम्यान तो अनुभव आपल्या जिवितांत अनुभव केल्लो आसा पूण देवाचेर आपलो विश्वास दवरून ताचे मिसांव अखेर करूंक तो मुखार सरलो आमच्या जिविताचेर एक घडीभर आमी नदर घालया कसले संगती आमकां सोम्याच्या मिसावातावन पयस व्हरून आसात जिविताचो कोडू अनुभव आमकां सोम्याच्या मिसावातावन जर पयस व्हरता तर आज ते सक्कड सोम्या समोर दवरून सोम्या तुमचो म्हजो हात धर म्हाका चलय म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया पातकां आमची वळखून बक्षाने मागून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून बगेव सुद्दां सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनादी करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर Krista काकूत कर Krista काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी एकदम असक्त आमचे अष्टंगी कितेंच करूंक आमकां तांक ना तुज्या एकल्याच पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं नव्या जिवान आनी गटायेन आमकां भर त्या आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन इजैया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप द्विपणू म्हजें आयकून घेया पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दिया हांव जल्माच्या आदीं सोरेश्वरान म्हाका आपयल्लो
म्हजे आवयच्या कुशवंतान म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. ताणें म्हजें तोंड धरेचे तलवारी सारकें केलें आनी आपल्या हाताच्या सावळेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलेल्या बना सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत म्हाका लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, इज्रायेला, तूं म्हजो सेवक, तुजे उद्देशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. पूण हांवें म्हळें, हांव निरपळी वावुरलो. हांवें म्हजी सकत बेश्टीस आनी व्यर्थ करशिली. तरी म्हजो न्याय सर्वेश्वरा कडेन आसा आनी म्हज्या देवाच्या हातांत म्हजें इनाम. पूण आतां सर्वेश्वर उलयला, जॅकोबाक ताच्याशी परतून हाडूंक, इस्रायल परजेक ताचे पासत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुशवांत आकारलो. सर्वेश्वराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवस आतां म्हजें बोळ. ताणें म्हळें, फकत जॅकोबाच्या कुळयांक परतून उद्दार करूंक आनी इस्रायेलाच्या उरलेल्या लोकांक पाटी हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना. म्हजी सोडवण पृथ्वेच्या सिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्राचो उजवाड करतलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. म्हजें तोंड तुजी तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. सर्वेश्वरा, तुजो हांवें आसरो घेतला. म्हाका केदींच पटवून पडोवंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुन्सुबीदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें तारण कर. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. जा तूं सर्वेश्वरा म्हजें कडप, म्हजे भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजें जीव वाटोवचें कोटें, कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडप आनी म्हजें कोटें न्हयवे. देवा, म्हज्या नश्टांच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. तूं धनिया म्हजो एकलोच बरवसो. म्हजे तरणे प्रायेरतावन तुजेरच विश्वास. जल्मातान तुजेर हांव तेंकोन रावलां. म्हजे आवयचे कुशीनतावन तूंच म्हजो सलयनार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. कशें वर्णू म्हूण म्हाका कळना, तरी म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण म्हणजे तुजे सोडवणेची कृत्यां दीसभर गजयत आसतलें. देवा, म्हज्या भुरग्या प्रायेरतावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यान तुजी असर्यां वर्णीत आसा. श्लोक. म्हजें म्हजें तोंड तुजी तुजी सोडवण सोडवण परगडतलें परगडतलें सोम्या. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. नामान तुका आमच्या राया. तूं काळजलय बापाक. बळ्या शेळये परी तुका वेलो कुर्सार जोडच्याक. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सांजोवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपणा भितरच कळवळोन म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमच्या भितरलो सू एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. कोणा विशयान जेजून अशें म्हळें म्हणून कळनासतना शिस एकामेका पळोवंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजूक चड मोगाचो
ताच्या बोगलेक तेंकून बसलेलो. कोणा विशयान तो अशें उलयलो म्हूण विचार म्हणून सिमोन पेद्रून ताका हात भाशेन म्हळें. देखून त्या शिसान आपली तकली जेजूच्या हृदया कुशीन बागोवन सोमिया तो कोण म्हणून विचारलें. जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितां तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमोन इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्ल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. तोवर जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीन कर. ताणें कित्या पासो तशें म्हळें पूण जेवणाक बसलेल्या कोणाक समजलें ना. दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसताली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे वा दुर्बळ्यांक कांय इल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगलें जायजे म्हूण थोड्यांनी चिंतलें. पूण उंड्याचो कुडको घेतच तो तुर्तान बायसन गेलो. तोवळ रात जाल्ली. जुदास बायसन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सवे देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे तें परगट जाली जाल्यार देवूच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, बेगीच परगट करतलो. मगाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोस वेळ हांव तुमचे संगात आसा. उपरांत तुमी म्हाका सोदतल्यात, पूण हांवें जुदेवांक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता, हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. सिमोन पेद्रून ताचे लागीं विचारलें, सोमिया तूं खंय वेताय? जेजून जाप दिली, हांव वेतां थंय तुज्यान आतां वाडदन येवंक जायना, तरी उपरांत तूं येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, कित्याक सोमिया आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना? तुजे पासो तूं जीव दिवंक हांव तयार आसा. जेजून ताका जाप दिली, म्हजे पासो तूं जीव दिवंक तयार आसाय मू? सदस हांव तुका सांगता, कोंब्यान सात घालच्या आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. देवाचे उतर हे वकणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षू पातका आमची वाडो भावार्थांचो. गीत नंबर C13 C13. आमचे भुपसितां बापा, मोन आमचे अर्पितां तुका, धन आमचे भेटयतां तुका, कान घे बापा. वायन बुंडो तुका पेटोवचो, साक्ष आमच्या कश्टा वावराचो, घे तूं मोग आमच्या काळजाचो, कान घे बापा. क्रिस्ताच्या रक्ताचो तेंबो जालो गुर तुज्या मोगाचो, तो sacrifices भेटोसो, कान घे ये बापा. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवे आमच्या सर्व त्या सवांनी आमच्या गरजा सवे, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवे सर पदवेदार बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून आतां मागया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस जावा सर्वेस्पोर म्हणून घे. दयाळ बापा, तुज्या कुटुंबाच्या बलिदानाचेर तुजे काकुलतेची दिश्ट घाल. कस सोसून आमचे खातीर मेल्ल्या जेजू कडेन गुटा रुपान आमी आतां एकवटाव. हो एकवट दिसान दीस वाडोवन आमच्या पुनर्जिवनपणाच्या दिसा संपूर्ण जावं म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं.
सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सुबे असो. आमची काळजां उबारुया. आमची सुरेश प्रार्थना पारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जिवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत वेलें आनी आमचें तारण ताणें केलें. ही वर्ती घडितां सोडवणेची आमी भक्तीन संभ्रमतांव ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळबार संतोशान भरोवन तुजे मुखार निरंतर तुका वाकणटा सरकार. तांच्या वाकणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 दळबाराचो सर्वेस परतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उसर्गी तुका जय, उसर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाच उसर्गी तुकाच, उसर्गी तुकाच. बापा संवसाराच्या सुरवेतान आमी तुजे बरी पवित्र जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा ते तूं करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सोबे आमी तुजी भुरगीं तर हांगासर कोटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमच्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताच्या पदवे जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोवळनातलें तेन्ना बोवडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावन आपणाक आमच्या आदीन केलो. खुर्सार मरोंक तो तयार जालो. आपले हात सर्ग आनी संवसारामध्ये विस्तारचे आदी एक शाश्वत करा स्थापूंक वेच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेसपुरी जवान जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Favartaso घुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी ओवुंडोकार आनी हे काल्सीन ते पियेता. तितले पोटी तूं वैभवान येवस आमी तुजे मरण परगटता. जेजू आमचे पास्कनी सरणात असली शांती देखून तसो उडास करून ताचे मरण आनी पुनर्जिवनपण आमी संभ्रमतांव आनी ताचे येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावतांव. देखून विश्वास येनी खऱ्या देवा मनशांक तुजी स्थगत नव्यान जोडून घेतल्या तीस बली आमी आतां तुका समर्पितांव. कनवळ्या बापा जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय तांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भेद आनी वेगळासा नतलेले एकच कुडीन तांकां एकठांय. लियांव सौदेव आमच्या वगेवन बापा आनी पिटर पावल आमच्या गोळी बापा कडेन मनाच्या आनी काळजाच्या एकवटांत आमकां सांबाळ. काकुलदारा देवा आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक तुज्या गोपान घे.
एक दिसांचे बराबर आनी अवकार मोरी आनी धर्मदुता संगती बगेवन कशें तुज्या बगेवंता मदें सर्गा तुज्या मुखार आसतल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. हो वेळ पावा सर तुज्या राजाची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. तेन्ना कुस्तेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन ससनाक जिवंत असलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिनवासूंक पावतल्या. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोनांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान कामोनान आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पुडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली आनी कितें आमकां विशेश जावन तुजे तावन एकामेकांतावन पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान एकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हणय आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शेत्रेगाचे दिश्ट घालय. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जोजी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पूण आमच्या आत्म्या कुडी करी मोतीक भलायकी मेळटा. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. इसी देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळयेत एकवटां रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जेवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर E16 E16. सोम्या गोड्या मुझा सोम्या अर्गा तुका सर्गी कानांत तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका. मोगन तुवें तुकास भेटोवन दिलो म्हाकाच तुवें दिवच्या कुर्सार मेलो. हुंड्या वायनान तुका समर्पिलो. प्रार्थुया.
कनवळ्या बापा आमच्या आत्मीक उदारपसनाक तूं आमकां जेजूचें मांस आनी रगत दिताय. हे सडवणेचें देणें घेवन आमी आतां दोशी जाल्या. ताचे वरवीं सरकार तुज्या सस्नीक जिवितांत आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजून आमचे पासो आपलो जीव दिला. रगत आपले विक्रावन मोग मुजो केला. ताच्या मोलीक रक्त दिला बोगसरे. ताचे जिणे मोरना सर्गीचे जिणे. कालवारीच्या दोंगरा सोमी उमकळटा. मुजो देव सोडवंदार मोलो दिता. कसो उपकार तुजो हांवें बावडसो. मोकेलोय मुजो म्हज्या पापयासो. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. वसा आनी सुवार्ता परगट करा. सोमया जेजूचो आदेश भोवमोगाच्यानो क्रिस्तांव जावन आसल्या आमची मुळावी जबाबदारी जावन आसा सुवार्ता परगट करी जाय. दैवी कलो रेतीन मंदिरांत सुवार्ता परगट जाता. हर एका दिसा आराधन आसा. सगळ्या संवसाराच्या गरजां खातीर मागता. तशेंच मिसाचें बलिदान भेटोवन सगळ्या संवसाराच्या गरजां बसत त्या सॅक्रिफीस आमी भेटयता. आनी हांगासर जावचें आराधन, हांगासर जावचे रेतेऱ्यो आनी हांगासर भेटोवचें तें भोव पवित्र मिसाचें बलिदान सगळ्या संवसाराक प्रसारीत जाता. तर मोगाच्यानो एप्रिलाच्या 1 तारखेतान विशेश तरान डिवायन वर्ड टीव्हीचेर तें परगट जातलें. डिवायन वर्ड तुमी टीव्ही पळयता आसतना थंयसर चॅनल आसता डिवायन वर्ड टीव्ही. ह्या टीव्हीचेर मोगाच्यानो हर एका दिसा सकाळीं तुमी 8 वरां तावन 9 वरां पर्यंत पळोवंक आनी आयकूंक तुमी शकतात. तितल्या अपुर्बेचो अवकाश देव आमकां दिता. तुमच्या लागीं डिवायन वर्ड टीव्ही आसल्यार सकाळीं 9 वरां खंडी जावन ती तुमी ऑन करा. दैवी कलो रेतीन मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान तुमी पळयतल्यात. तशेंच थोडे फावटी रेतिरीचे वय बरें प्रवचनय तुमी पळोवंक शकतल्यात. मँगलोरांत ते चॅनल नंबर 83 83 83. मंगळूरांत मलनाड केबलांत चॅनल नंबर 487 मलनाड टीव्हीचेर 487 आनी V4 डिजिटल्स हांगासर तें चॅनल नंबर 465 465 आनी तशेंच डॅन मुंबय हांगासर चॅनल नंबर 637 637 जावन आसा. आनी जर तर मोगाच्यानो यूट्यूबाचेर पळयतात आमचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान सकाळींच तुमकां 5 वरां तावन तुमकां तें मेळटलें. तुमी यूट्यूबाचेर जर तर तुमचे कडेन स्मार्ट टीव्ही आसा आनी तुमकां तें नेटवर्क आसा तुमी यूट्यूबाचेर तावन सिदास तें पळोवंक शकता. सकाळीं 5 वरां तावन 6 वरां पर्यंत लायव्ह आसा. 6 वरां उपरांत केदाळय तुमी परतून केदाळय तुमी तें पळोवयेत तुमच्या यूट्यूबाचेर. मोगाच्यानो हो अवकाश बऱ्या तरान तुमी गळसून घेया. आनी डिवायन वर्ड टीव्हीचेर आयताराचें तुमकां आराधन जायचें सांजेर 4 वरां तावन 5 वरां पर्यंत आसतलें. उडासतोरा आयतारा डिवायन कॉल सेंटरान तुमच्या गरजां बसत करचें तें आराधन आनी विनवणेचें मागणें तुमकां पळोवंक आसल्यार आयताराच्या दिसा संडे 4 PM to 5 PM आयतारा सांजे 4 वरां तावन 5 वरां अशें मोगाच्यानो दैवीक उलो रेतीर मंदिर थंय मोगाच्यानो संबंद दवरनच रावा. ह्या सर प्रसारीत जावच्या कार्यक्रमा मार्फत देव तुम्हा समेस्तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी. तुमचे पास्कांचे बेस्त विशेष आशिर्वादांचे आनी बेसांवांचे जावन दी. तुमकां समेस्तांक भागी आशिर्वादांचे बेसांवांचे पास्कां बेस्त आनी तुमचेर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर तुमच्या घराचेर तुमच्या व्यापार वैभटाचेर तुमच्या क्रशेचेर तुमच्या हाताच्या हर एका वावराचेर देव आशिर्वाद घालून